कितें सांगलें, कन्सिडरिंग द एक्सप्लेनेशन ऑफ द प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेड अँड हॅव्हिंग फाउंड इट सॅटिस्फॅक्टरी. म्हटल्यार हें जे एक्सप्लेनेशन सगळे प्रिस्कॉन होम्स प्रायवेट लिमिटेडान दिल्लें आसा, ह्या बोर्डान मान्य करून गेले आनी सॅटिस्फॅक्टरी म्हणून तेंच्यांनी दिले. तेजे फुडें आनी कांय इन्क्वायरी करूं ना, जावं होल्डार दवरना आनी सॅटिस्फॅक्टरी करून इट वॉज डिसायडेड दॅट द तिसवाडी तालुका ऑफिस शूड विथड्रॉन द शो कॉज नोटीस कम स्टॉप वर्क ऑर्डर. आतां हितून तुमी पळयता आसतले की बोर्डान तांकां क्लियर कट सांगलें की हो जो हें आसा तें विथड्रॉ करचें म्हणून, आनी क्लियर कट तांकां ग्रीन सिग्नल दिलो. आतां ह्या बोर्डाचे मेंबर कोण आसा? आतां पयलो जो मेंबर आसा, जो चेअरमॅन जो आसा, तो मिस्टर विश्वजीत राणे, जो ऑनरेबल टीसीपी मिनिस्टर आसा. हो कोणाचो खंयचो? हो बीजेपीचो आसा. दुसरो मेंबर जो आसा ती ऑनरेबल एमएलए दिव्या राणे, ही कोणाची? ही बीजेपीची आसा. तिसरो जो मेंबर आसा हो कोणाचो? राजेश. त्या टायमार तो काँग्रेसीचो आसलो, आतां तो बीजेपीचो जाला. आनी राजेश फळदेसाय, ऑनरेबल एमएलए राजेश फळदेसाय, हो तिसरो मेंबर आसा. बाकीचे सगळे ऑफिसर सीटीपी त्या टायमार अशोक कुमार त्या टायमार राजेश नायक तो सीटीपी आसलो. बाकीचे सगळे मेंबर डिपार्टमेंटाचे, फॉरेस्ट जावं आनी खंयचे डिपार्टमेंटाचे, हे सगळे फाटल्यान तुमकां आउट केल्ले आसा. परेश, हांव मुद्दम नांव घेवन सांगपाक सोदता, परेश गायतोंडे, जो ह्या प्रोजेक्टाक कन्सल्टिंग करता, तेच प्रोजेक्ट जो आसा तोच हांगा मेंबर आसा. आतां हे सगळे मेंबर हे तुमकां मिनिट्स ऑफ मिटिंगाचे हितून दाखयल्ले आसा क्लियर कट. आनी रिप्लाय जी आसा, ही रिप्लाय ह्या डिपार्टमेंटान दिल्ली आसा, टीसीपी डिपार्टमेंटान. तो डिपार्टमेंट बीजेपी सरकार रूल्ड गव्हर्नमेंटाच्या अंतर्गत आसा. जेन्ना प्रायव्हेट फॉरेस्ट आसा, ती प्रायव्हेट फॉरेस्ट आमकां गोंयकारांक राखून दवरपाक जाय. आयज ते सावंत आनी कारापूर कमिटीची तुमी पळयला, पालम शिरिगांव पासून थंय सेम केला की सावंत कारापूर कमिटीचे जे फॉरेस्ट प्रायव्हेट फॉरेस्ट डिक्लेअर केल्ले थंय खंय चेंज करून दाखयले. सो अशें हांगाच न्हू, हे गोंयभरांत खूब कडेन जाले आनी खूब कडेन हेंच्यांनी चेंजीस केले आनी तेंच्यांनी भलतेच कितें दाखयले. सो हेका लागून आमी डायरेक्ट सांगता, हो बीजेपी सरकार जो आसा हो सगळो मिली भगत जाल्ली आसा. आनी हांव म्हणटा, सानंद्रिय मतदारसंघान आमच्या हांगाच न्हू, अशें आनी खूब कडेन परमिशन्स ग्रांट केल्ली आसा, डिपार्टमेंटांनी केल्ली आसा, जो पंचायत आसा तेंच्यांनी केल्ली आसा. आनी सगळ्यांनी हो सरकार जो आसा, जो टीसीपी डिपार्टमेंट आसा, हो डायरेक्ट तांकां अप्रुवल दिता. पूण हांव एक तुमकां क्लिअरिफिकेशन दिवपाक सोदता. थोडे अशेंय म्हणटा की प्रोजेक्ट येयले, प्रोजेक्टांक मागीर उदक सप्लाय करता, कोण टाकी बांदता, कोण आनी कितें करता. हांव एक सांगता, ऑलरेडी आमच्या मतदारसंघान एक्झिस्टिंग मेगा प्रोजेक्ट येयल्ले, जेन्ना हांव नासलो, व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट येयल्ले. फॉर एक्झाम्पल मिल रॉक प्रोजेक्ट, फॉर एक्झाम्पल गोवन रियल इस्टेटाचो प्रोजेक्ट जो आसा, फॉर एक्झाम्पल तुमकां ग्लेनवुडाचो प्रोजेक्ट आसा. असले जे प्रोजेक्ट आसा तांकां अजून पर्यंत उदकाचो सप्लाय जो आसा तो अजून पर्यंत दिवना. खूब जाण म्हाजे फुड्यान येयले, हांवें तांकां पयलूच सांगलें की वॉटर सप्लाय शॉर्टफॉल जे आसा सानंद्रिय मतदारसंघात ती 2 MLD आसा आनी तेज्याकून वयर आसा म्हणून. त्या 2 MLD गव्हर्नमेंट सांगता, जो डिपार्टमेंट आसा तो सांगता, पण डिपार्टमेंटाच्या वयर जे आमी पळयता की 4, 5, 6, 7, 8 MLD कितले जायत नेम ना. सो हांकां ऑलरेडी वॉटर सप्लाय दिवंकूच ना आनी न्यू हांकां खंयची डेव्हलपमेंटाच्या नांवान लँड यूज चेंज करता, कन्वर्जन करता. 16B हाडली, 17(2) हाडली, 39A हाडली. आनी तेकाच लागून आमी द लँड प्रोटेक्शन अँड कन्झर्वेशन बील घातलेलें आसा. तितून आमी म्हणटा की गोंयची जमीन राखपाक जाय. हे जे कायद्यान चेंजीस करून करून हे नाटकां करता पळय, हे बंद जावपाक जाय. तेकाच लागून आमी टीसीपी एक्टा अंडर घातलेले आसा की 39A स्क्रॅप जावपाक जाय. तेकाच लागून आमी जे पंचायत राज एक्ट आसा तितून जो मेगा प्रोजेक्ट आसा, हो मेगा प्रोजेक्टाचो जो प्रकल्प जो गांवांनी जाता हो स्क्रॅप करपाक आनी हो प्रोजेक्ट नाका, गांवकारांक समज नाका जाल्यार ग्रामसभेन इन्क्लूड करपाक जाय म्हणून आमी एमेंडमेंट घातलेले आसा. आनी तेकाच लागून हे जे उदकाक लागून वॉटर सोर्स तुमी पळयता आसतलो, उदक कमी जाता, जो ग्रावंड वॉटर कमी जाता, ताका लागून गोवा वॉटर कन्झर्वेशन बील जे आसा तेंय आमी घातलेलें आसा. आतां ही सगळीं घालपाचें आनी हें काम करपाचें कारण एकूच आसा की गोंय आमचें उरपाक जाय म्हणून. आनी हे जे बीजेपीचे जो फेक न्यूज स्प्रेड करता, जो इन्फॉर्मेशन स्प्रेड करपाक सोदता आनी ते आयज चिंतता की आमी इंटेलिजंट म्हणून, तांकां समज पेमेंट मेळटा म्हणून ते पेमेंट रोलाचेर ते आपणाक जाय तशें करूंक चिंतता. म्हाका तांकां एक सांगपाक सोदता, आमी काळजान आमच्या गोंयचो मोग दवरिला आनी तो मोग घेवन आमी वयता. गोंयकारूय काळजान जो मोग आसा तो मोग घेवन वयता. आनी तेकाच लागून कोणाकूच जे कोणाक 1 रुपया दिनासतना लोक भायर सरता, लोक आपूण जावन स्वता की गोंय उरपाक जाय, गोंय सगळें सोंपता हें चिंतून भायर सरता. आनी तुमी कितले असले एलिगेशन घालपाक प्रयत्न करा, हें सक्सेसफूल जावपाचें ना. दुसरें म्हटल्यार तुमकां समज दिसता की हें थांबपाक जाय जाल्यार तुमी भायर सरा.